सो हांव थँकफूल म्हणटा आमच्या MLA तेज्या थ्रू तेणीन जे त्रास घेवन PWDC सँक्शन करून ह्या रिपेरी खातीर हाडला आणि खरें ते पॅथेटीक कंडिशन म्हणटा तशें ह्या टॉयलेटीचे आसा आणि मेन म्हणल्यार खुबशे टॉयलेटी पयले आसतले तुमचे यूज करना लोक कित्याक की त्या कॅपेबल ऑफ तेंच्या घरान बांदपाक बी जे लोक आसा जे लेबर क्लास लोक आसा गरीब लोक आसा तांकां जायना ते जागो बी ना तेंचे कडेन सो हे यूजान नासता तो सो आतां खंय ना खंय तो न्यू बांदता आनी सगळ्यान बरें ह्या टॉयलेटीचे हे आसा की विकलांता खातीर खंय ना खंय तेंच्यांनी टॉयलेट दवरला जो विकलांता खातीर जातलो हांगा बायणा बीची तसो खूब डेवलप जाला आनी बायणा बीचाचेर खुबशे ट्युरिस्ट येता तेज्या खातीर चेंजींग रूम केला बायलांक खुबशे इनकन्विनियंट जाता जेन्ना ते हांगा येता तेन्ना वॉटर स्पोर्ट्स करता हे करता तो चेंजींग रूम ना तेंकां सो हांगा 3-4 चेंजींग रूमूय येता सो बेगीच्या बेगी आमी मागता की जे PWD रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतला सो टायम पिरियडान ते कंप्लीट जाल्या पुरो कित्याक की लोकांकूय त्रास जावंक नाका म्हणून आयज आमी बायणा एरियेन आसा वॉर्ड नंबर 8 आनी आमी पळयता हे लोकांक खूब त्रास जाता आमचे टॉयलेटीक लागून आनी तेजे लागून हो खूब ओल्ड टॉयलेट आसलेलो सुलभ टॉयलेट सो आयज खंय तरी हो तांकां सफिशियंट ना तेजे लागून एक इनिशिएटीव घेवन हांवें आमचे थ्रू PWD हो रिनोवेशनाक लागून घेतलेलो आसा आनी वॉर्ड कावन्सिलर हांगा आसा श्रद्धा आमोणकर आनी एक इम्पॉर्टंट म्हटल्यार कितें आसा कित्याक आयज आमी पळयता की इतले ही आमची एरिया आसा 8 नंबर ती सगळ्याक निग्लेक्टेड आसलेली आनी ह्या लोकांक सगळ्यांक सदांच म्हाजे कडेन ते लोक येवप आनी आमच्या टॉयलेटीक लागून तांकां खूब त्रास जातालो आयज ही बेजीक नेसेसिटी सो तेज्या लागून हो जो टॉयलेट इतले दिसांचो सारको बॅड स्टेटीन आसलेलो तो रिनोवेशनाक घेतलेलो आसा आनी हेजो टोटल एस्टिमेट आसा अरावंड 61 लॅक्साचो एस्टिमेट आसा आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्टराक जो टायम पिरियड दिल्लो आसा तो 180 डेज 180 डेजा भितर हो कंप्लीट करचो म्हणून आनी हो कंप्लीट करतना आमी सगळो काळजी घेतली आसा ते भितर आमी दादल्यांक लागून 4 टॉयलेटी हे केल्ले आसा फिमेल्सांक लागून 4 घेतलेले आसा तसले दिव्यांगांक लागून 1 केल्ले आसा टोटल 9 सिटर हो टॉयलेट आसतलो तेज्या बरोबर बाथरूम्स आसतले 3 बाथरूम भितर केल्ले आसा 3 नंबर्स टोटल 5 नंबर्स बाथरूम आनी 3 नंबर जे आसा ते चेंजींग रूम सो ही फेसिलिटीज हांगा दवरलेली आसा आनी मागीर सेपरेट वॉश बेसीन फॉर मेल एंड फिमेल आनी मागीर प्लस वेटींग एरिया सो असो प्रोजेक्ट जातलो विथ अ टोटल कॉस्ट ऑफ अरावंड 61 लॅक्साचो हेजो म्हाका दिसता बेनिफीट हो मॅक्सिमम आमच्या ह्या 8 नंबर वॉर्डाचे सगळ्या लोकांक जातालो कित्याक हे आमचे गरीब लोक जेंची आयज परिस्थिती खूब वायट आसा आनी जे हिसपान ते हांगा रावता सो तेजे लागून ही फेसिलिटी दिवपाक लागून हो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा आनी आतां हो आमी रिनोवेट करतना आमी काळजी घेतले कित्याक पयलीं एक सायड नाजाल्यार त्या लोकांक त्रास जातालो सो यूज करपा लागून सो पयलीं एक सायड आमी तोडटले एक सायड युजेबल दवरतले आनी तेजे फर्स्ट जाल्या उपरांत मागीर सेकेंड सेक्शन स्टार्ट करतले सो अशी ही सगळी काळजी घेवन प्लस हांवें रिक्वेस्ट केल्लो आसा कॉन्ट्रॅक्टराक कितें टायम बींग आमकां एडिशनल एक थोड्या दिसाक लागून 180 डेसाक 3 म्हयन्याक लागून एक एडिशनल टॉयलेट मुवेबल टॉयलेट जो आसा पळय ते हाडून दवरून कित्याक लोकांक तेजो त्रास जावचो न्हू म्हणून कित्याक आमकां जर हे स्वच्छ दवरपाक जाय जाल्यार तेजे लागून म्हाका दिसता कोणेन भायर तेजो वापर करपाचो न्हू जाता इतलो पब्लीक टॉयलेटाचो वापर करता हेज्या लागून हो प्रयत्न चालू आसा आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा कित्याक हो इशू आसा तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हांवें मांडलेलो आसा आनी म्हाका एश्युअर केल्लेले चीफ मिनिस्टरान कित्याक बाबा ही जी घरां आसा तांकां जे पर्यंत आमी रिहेबिलिट करना ते पर्यंत आपूण ती तोडपाक दिवपाना म्हणून आनी हांवेंनूय त्या लोकांक एश्युरन्स केल्लें आसा जे पर्यंत तुमी रिहेबिलिट जायना ते पर्यंत बाबा तुमी थंय रावतले म्हणून आनी म्हाका दिसना एमपीडीक कसली घाई आसा तो कांय प्लेस कसलो युजेबल न्हू एमपीडीक सो तांकां एमपीडीन इतले फास्ट की प्रोसेस कित्याक करता म्हाका खबर ना जेन्ना एमपी स्वता CMान तांकां इंस्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा की वी वील फर्स्ट रिहेबिलिट देम एंड देन वी वील हँड ओवर दॅट एरिया टू यू तरी पासून तांकां फर्स्ट टायम केलेलें एक 8 म्हयने पयलीं जेन्ना वचून तांकां आमी सांगलेलें बाबा मागीर कर हांकां रिहेबिलिट जाल्या उपरांत सो म्हाका खबर ना काल अचानक ते पयर येयले आनी ते डेमोलिशनाक येयले बट CMाच्या इंटरफिरन्सान आमच्या इंटरफिरन्सान ते आमी सद्या तात्पुरती स्टॉप करपाक शकले बट म्हाका खंय तरी अजून पर्यंत म्हाका हें दिसता की जे पर्यंत ते रिहेबिलिट जायना एमपीडीन ते कसलो स्टेप घेवपाचो ना आनी हांव घेवपाकूच दिवपाना ही फक्त तारीवाडेच्या एरियाक लागून न्हू बाकीच्या एरियेन सुद्दां एमपीडी अशीच मिसचीफ करता आमचे हर्बरचे लोक कोर्टान वचून जिखली केस एट लोअर कोर्ट मागीर डिस्ट्रिक्ट कोर्टान जिखली हाय कोर्टानूच जिखली आतां ते एमपीडी तांकां सुटोवपाक सुप्रीम कोर्टान वयता
आतां तूं म्हाका सांग, जेन्ना ते लोक रायट आसा ते पोर्चुगीज टायमा वचून लोक रावपी लोक थंयचो तिवूय एरिया ते आपले क्लेम करता. आतां सुप्रीम कोर्ट आतां कोण वयतलो हेंच्या लोकां कडेन ताकद आसा सुप्रीम कोर्टान येवपाक. सो MPD मुद्दम निश्चित करता आमच्या लोकांक सतोवपाक आनी हांव ते केन्नाच बसून घेवपाना. MPD कितल्यो जावं ते सेंट्रल गव्हर्मेंट आसूं, बट हांगा जे लोकांक त्रास जातले म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान हांव उबो आसतलो आनी कोणाक जे घर म्हणटा ते केन्ना मोडपाक दिवपाना. आयज पर्यंत म्हाका आतां 2 वर्सां क्रॉस जाले, अजून पर्यंत तुम्ही मुर्मगांव गोवन आयकलां आसतलें, कोणाच्या घराक म्हणटा ते आमी टच करपाक दिना. हेन पयलीं तुमी पळयलां मुर्मगांव वॉज द सेंटर पॉयंट जे डेमोलिशन जायत आसलेलें हेन पयलीं लोकांची घरां. सो आतां म्हणटा ते म्हाजो एकूच हे आसा की एक घर म्हणटा ते लोकांक रावपाचो जागो आनी तेच्या लोकांक सुखान रावपाक मेळोंक जाय. घराक केन्ना हांव डेमोलिश करपाक केन्ना दिवना, सदांच फुडें आसतलो आनी केन्नाच कोणाक हात लावपाक दिवपाना घराक. हे हांव म्हाजी